भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. आयचो दीस चलोन व्हरचे आमच्या देवान, कित्याक आमचे विशीं सगळे ताका कळीत आसा. ताच्या उतराचेर भरवोसो दवरून ताच्या उतराचेर पातयेणी दवरून हो दीस आमी आराम करता आसतना देव आमच्या मुखल्यान वेतरू. तुझे पांय फातरां आदाळ नाशे. आपल्या दुतांक धाण तो तुका राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो. येवच्या सगळ्या कश्टांतावन अनवरातावन हिरारायतावन बेसरायतावन अस्कतकायतावन तुजो देव तुका राखून व्हरता. तुजो देव तुका सांबाळून व्हरता. तुजी पावलां फातराक आदाळ नाशे. तुजी पावलां वायटाचेर पडनाशे. तुजो देव तुका राखून व्हरता. त्या खातीर सगळी म्हज्या पटलान किर्तन 119 ओळ 105 आमी जण एकली म्हज्या पटला उसार म्हणया. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. तुझे उतार म्हज्या पावलाक तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. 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 उसवाड म्हज्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. उसवाड म्हज्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. उसवाड म्हज्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. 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 हे सकाळीच्या वेळा देवाची उतर तुमच्या काना पडटा आसतना, देवाची उतर तुमच्या काळजाक रिक्त आसतना हे वर्ती अद्भुत आनी अजाप तो जेजू आस करतालो. कित्याक 38 वर्सां जावन ताळ्या देगान बसून आसल्या व्यक्तीक उदक हालयत आसतना कोणच ताची म्हणली ताच्या आदाराक नातली. 38 वर्सां ताणें सफर केली. 38 वर्सां विश्वासान तो वेट करी लागलो. 38 वर्सां पडो नासलो.
थंय आयकता ताच्या कानाक एक ताळो तो ताळो जिवी दिवच्या उतराचो ताळो तो ताळो जीव दिवच्या उतराचो ताळो तो ताळो 38 वर्साची बंदपाचो ब्रेक करचो ताळो तो आयकता तो ताळो तुका बरें जावंक खुशी आसा गी तुका बरें जावं मन आसा गी एक ताळो येदो मातशें कोणें सांगूंक ना तुका बरो जावं मन आसा गी तुका बरें जावं खुशी आसा गी कोणें सांगूं ना जावं फ्रो एक ताळो पहिल्या पडी 38 वर्सां मागीर तो आयकता आसा ते ताळो म्हज्या मगच्या कानाक मात्र न्ही ताच्या काळसा भितर एकता काळसा भितर आणि तो ताळो म्हज्या मगच्या त्या जिविता ते वर्ती अद्भुतां करूंक शकता तो ताळो आयकता आसता म्हणटा म्हजी म्हणली कोणूच ना म्हजी म्हणली कोणूच ना ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा तुज्या म्हणल्या व्यक्तींनी आज ब्रेस्ताराचो दीस कोर्टान केस आसा जावं फ्रो तुज्या म्हणल्या व्यक्तींनी आज विसा धरता म्हणला जावं फ्रो तुज्या म्हणल्या व्यक्तींनी हांव तुका आदार दिता म्हणला जावं फ्रो म्हज्या मगाच्या न्हू आमी मनशां आमच्या म्हणल्या व्यक्तीनच थोड्यापटी आमकां दुखयला या फसयला या घात केला तो पाठ थंय सोड सोडा नाका सोड सोडा तुझ्या आदाराक पावसो परतूर म्हणटा तुमच्या आदाराक पावसो हो जेजू हो जेजू हो जेजू 38 वर्सां ताळे पडून आसल्या व्यक्तीन कितले उदक हालयता आसतना हाल्ल्या वेळार कितले देवली बरेपण सोडून घरा पाटी गेली ताच्या म्हणल्या व्यक्तीक जावं फुरो तो राखून रावलो कोण म्हणी म्हाका हेल्प करता गी कोण म्हज्या हाताक धरता गी आनी उदकाक व्हरता गी कोण म्हाका आदार दिता गी थंय कोणाचो आदार मेळोंक ना उतार आमकां भोव आपुरबायन म्हणटा आयकया उतार कीर्तन 121 तुम्ही आयकला वाचला ते उतार म्हणटा ह्या संवसारान मनशा आमकां आदार दिना जावं फ्रो आमकां कोणें प्रॉमिस केला बसयला ती आमकां आदार दिना जावं फ्रो बघायचें न्हू आदार एकलो दिवच्या खातीरच ह्या कालवारीत तो उमकाडलो निमाणे घडये म्हज्या मोगाचेर लुटल्या प्रत्येक तरान जावं फ्रो खुरी केल्ल्या जावं फ्रो कितल्या लोकांची काळजां मनां बेसां केल्ल्या त्या स्वराक म्हणटा गे आस तू वैकुंठात आसताय तर म्हज्या मोगाचेर देवाचो मोग विस्वासी न्हय गी देवाचो मोग म्हज्या मोगाचेर एक विचित्र न्हय गी ताणें इतलेंच म्हळ्यार आमी जाल्यार रे आमच्या गुन्यांवाक शिक्षा मेळ्ळा तुवें सम्या कांयच करूं न्हय म्हज्या मोगाचेर तक्षण जेजू म्हणा लागलो गी तुजे सगळे ह्या कालवारीचेर आस हांव म्हजेर घेता जावं फुडें कितले लोक शिरापला तुका कितें म्हणला आज तुवें पश्चाताप केलाय आज पाटी गोड परतून पळयना गी हांवें कितें पुरो केला आनी कितें पुरो करनासलें ना आज तुवें म्हाका स्विकार केलाय आज म्हाका स्विकार केले आज तूं वैकुंठांत आसतलें त्या खातीर मार्ताक जेजू म्हणटाले गे मार्ता आज तूं सतमानशी देवाची महिमा पळयतले लेगोरी ह्या लायनीर आज देवाची उतार आयकून त्या जेजूचे सतमानशी आज देवाची महिमा तूं पळयतले सोबिना ह्या सकाळच्या वेळार ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा तो सोम्यान सगळें तुजें उणेपण तुजेर घेतला म्हणून तूं सतमानशी देवाची महिमा आज तूं पळयतले हर एकल्याचें नांव त्या सोम्याच्या ताळटाचेर ताणें कांतयिल्लें आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू 38 वर्सां ताळ्याक आसता त्या व्यक्तीन एक वायस एक ताळो अशें आयकलो गी उठ घे तुजें हांतूळ आनी चल तुज्या घरा 38 वर्सां तुजें हांतूळ उखलूंक जावना त्या हांतुळाक तूं चिपकोन आसाय त्या हांतुळाक तूं सांपडोन आसाय आज 38 वर्सां मागीर तुज्या जिवितान एक सुटकेचो दीस 38 वर्सां मागीर तुज्या जिवितान भेसवचो दीस 38 वर्सां मागीर तुज्या जिवितान उदरगचो दीस 38 वर्सां मागीर तुवें समाजान भोंवचो दीस 38 वर्सां मागीर हर एकल्याच्या जिवितान तुवें साक्षीदार जावचो दीस जावन आसा साक्षीदार
34 म्हज्या मंगायचे कितें व्हडलें भाग न्ही गी 38 वर्सां मागीर हांतूळ घेवन तो चलत गेलो न्ही गी तो वायस तो ताळो देवाचे उतार जेजू क्रिस्त जावन आसा त्या खातीर आमी म्हणटा गी उतार सुम्या तुजे जिवीत दिता प्रत्येक तरा जेजू उतार देवाचे जावन आसा आमी जायते वेळी सिंग केला उतार देवाची जेजू जावन आसा म्हज्या मंगाचे न्हू त्या उतरां सकत आसा फातया आज आमी प्रत्येक तरा त्या उतराच्या फातयो तूं जियेताय आज तेच उतार तुका सुटका लाभयता जांफ्रो 15 वर्सां जांफ्रो 20 वर्सां जांफ्रो 30 आनी 2 वर्सां जांफ्रो 38 वर्सां देवाक एक घडी जावन आसा म्हज्या मंगाचे न्हू जांफ्रो तुझ्या भुरग्याचे देणे नागी जांफ्रो तूं कश्टोन आसा ये आस 38 वर्सां ताळेन आसता त्या व्यक्ती 38 वर्सां मागीरच त्या सुम्याने वर्ती महिमा दाखयली म्हळ्यार तितून पर्यंत तो विस्वासी रावलो सुम्या लागीं जांफ्रो त्या खातीर आस आमी प्रत्येक तरान हे उतार आमी उत्साहान जण एकले सांगाता मेळोन प्रत्येक तरान म्हणया आमी कीर्तन 119 ओळ 105 म्हज्या फाटल्यान म्हणा तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो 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 वसवाड म्हज्या वाटेसो वसवाड म्हज्या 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 अकंताक आनी विघ्नाक हांव सांपडला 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 तरी तुझे आदेश म्हाका संतोष दितात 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 विघ्नाक आनी अकंताक आनी विघ्नाक हांव सांपडला अकंताक आनी विघ्नाक हांव सांपडला अकंतांत आनी विघ्नात हांव सांपडला अकंतांत आनी विघ्नात हांव सांपडला तरी तुझे आदेश म्हाका संतोष दितात तरी तुझे आदेश म्हाका संतोष सगळ्या काळजान हांव तुका उलो मारता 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 सगळ्या काळजान हांव तुका म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी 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 सोम्या जेजू सोम्या तुझे जेजू उतार आमी उसारला तुझे उतार आमी उसारला त्या उतरांत जिवीत आसा त्या उतरांत त्या उतरांत जिवीत आसा त्या उतरांत सोम्या जेजू सोम्या त्या उतरा मारिफात त्या उतरा ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या म्हाका वेळार जिवीत लाभय म्हाका जिवीत लाभय म्हाका सुटका लाभय म्हाका सुटका लाभय सगळे म्हजे कन्फ्युजन सगळे म्हजे कन्फ्युजन सगळे म्हजी इराराय सगळे म्हजे सगळे म्हजे अडकळ्यो सगळे म्हजे सगळे म्हजे उण्यापण सगळे म्हजे तुझ्या रक्तांत धन नितळ कर तुझ्या रक्तांत धन नितळ कर सोम्या जेजू सोम्या तुझे रगत तुझे रगत ह्या सकाळीच्या वेळार या सकाळी हांव मागता आसतना हांव मागता म्हज्या आत्म्याचेर म्हज्या आत्म्याचेर चिन्नाचेर चिन्नाचेर कुडीचेर कुडीचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर हांवें हाताघालच्या कामाचेर हांवें हाती घातल्या कामाचेर म्हज्या वावराचेर म्हज्या वावराचेर तुझे रगत वळून येवं दी तुझे रगत वळून येवं दी जेजूचे रगत जेजूचे रगत जेजूचे रगत जेजूचे रगत ह्या वेळार हांव मागून घेता या वेळार हांव मागून घेता जेजूचे रगत जेजूचे रगत म्हजेर म्हजेर म्हज्या कुटुंबाच्या सान्याचेर म्हज्या कुटुंबाच्या हांव सदस्याचेर मागून घेता हांव मागून घेता देवसराक देवसराक काळोखाच्या पदवेक काळोखाच्या पदवेक सलवणेच्या आत्म्याक सलवणीच्या आत्म्याक म्हज्या जिविताचेर म्हज्या जिविताचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सान्याचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सदस्याचेर हांवें हाताघालच्या कामाचेर हांवें हाती घातल्या कामाचेर अधिकार ना अधिकार ना अधिकार ना अधिकार ना अधिकार ना अधिकार ना जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान आमकां सुटका लाभला आमकां सुटका आमकां सुटका लाभला आमकां सुटका देवसरा तुका अधिकार ना देवसरा तुका अधिकार ना हालेलुया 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 हालेलुया
म्हणजे मगाच्या सकाळीच्या वेळा सम्याच्या रक्ताचे संरक्षण तुम्ही मागून घेतला त्या खातीर साम 121 वर्स 7 म्हणटा की तो भायर वेत सगळा वायटांतलो तो सर्वेस्पत राखतलो आनी सांबाळटलो तुम्ही भियानाकात विश्वास त्या जेजूचे दवरून आयचो दीस तुम्ही आराम करता आसा तसो जेजू तुमकां चलोवन व्हरतलो तुमकां सांबाळून व्हरतलो सगळ्या वायटांतावन तो तुमकां निवारतलो एक आपुरबायेचे मोठवी शिकून आमी आयकत आसतना हे मोठो ल्हानसो व्हिडिओ पळयवा कित्याक व्हिडिओ घालता म्हळ्यार मगाच्या न्हू आज आमी बरेपण जोड घेता जाल्यार ओन्ली आमच्या भावार्थाद्वारे मार्सेलीन म्हणली भयण नुवें आमी कन्वेन्शन गेल्ल्या वेळार 3 दिसाचें ह्यूज कन्वेन्शन जायते लोक त्या सुवातेर जमा आसलो मार्सेलीन म्हणली भयण हे 3 दीस कन्वेन्शनां भाग घेवन आसली आमकां कळीत ना ती कोण कितें म्हणून तिणें धाडली टेस्टमनी अशी आसा ती म्हणूंक लागली की ब्रदर 3 दीस कन्वेन्शनांत हांव भाग घेवन सोम्या लागीं रडोवन हांव मागोवन आसता कित्याक म्हळ्यार 1 करोड 10 लाखाची आमचे प्रॉपर्टी एक आस्त आनी आस्त कोणेगी कितेंगी करन तांच्या नांवार करून प्रयत्न करून कोर्टान घाली कित्याक हांव पारगांवांत आसली आनी हांव पारगांवांत फाटी येता आसतना म्हजो घोव सरला आनी म्हाका असो एकलो पूत आनी असल्या परिस्थितींत ह्या प्रॉपर्टी वयर कोर्टान केस करून आनी तांची म्हणून करूंक तेणी जायते ट्राय केले आनी थोडे जाण तेजी सांगाता मेळ्ळी तसल्या संदर्भार ह्या 3 दिसाच्या ह्या रितीरेर जेजू क्रिस्ताचेर हांवें भरवोसो दवरलो हांवें इतलेंच मागलें की सोम्या जे कितें म्हजें तें म्हाका फाटी दिचें तुवें हांव फाटी पळोवची ना कोण कितें करनासा ती म्हणा लागले की जायतो लोक म्हजे ऑपोजीट आसलो कित्याक हांव फाटल्या 3 वर्सां हांव तुमचे मागणें पळोवन आसा हांव अमेरिका रावताली म्हजो पुती अमेरिका आसा मात्र न्ही गे फाटल्या 3 वर्सां कंटिन्यू तुमचे मागणें पळोवन आसा देवाच्या उतराचेर फातीर दवरली हांगा येता आसतना सगळे आमची थोडी जाणां मेळोन जण एकल्यांनी आमकां फसायचें म्हूण चिंतलें हांवें ह्या 3 दिसां आराधना जेजूचे नदर लायली आनी एकच म्हणलें की सोम्या म्हजे विरुद्ध आज सगळे कितें कितें करूंक चिंतलां ताणी म्हाका सकयल घालचें म्हूण चिंतलां ताणी म्हजी प्रॉपर्टी ताणी घेवचें म्हूण चिंतलां आमकां कांयच मेळना अशें करचें म्हूण चिंतलां जाल्यार सगळें तुका कळीत आसा सगळें तुका कळीत आसा तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना हांवें कितें गुन्यांव केला कितें वायट केलां दुसऱ्यांचें हांवें घेवना जे कितें म्हजें म्हणलें वस्तूचेर दुसऱ्यांनी आज कोर्टान केस केला सोम्या ही तुज्या दोळ्या म्हाका उक्तें आसा हे तुज्या दोळ्या म्हाका उक्तें आसा तो कळीत आसा कितले लाख हांवें थंय स्पेंड केला त्या वेळा सुमार 60 lakhs ती प्रॉपर्टी घेतना हांवें दिली आतां 1 करोड 10 lakhs आसा सो हें सगळें तुका कळीत आसा म्हज्या म्हाका न्हू कोर्ट केस चलत आसली आनी कितें कितें प्रॉब्लम्स जाता ती म्हणटा की त्या लँडाचेर वचूंक जायनातलें कित्याक म्हळ्यार लँडार पांय दवरता सर पांय जळटलो म्हजो एक दीस हांव लँडार गेली मागणें करून ट्राय केलें हांवें प्रत्येक तर बायबल हातांत मागता आसतना एका मिनटा भितर म्हज्या सगळ्या कुडीर कितें फोड येवंक सुरू जालें हांव पळयत आसतना ते लिंबे आनी कितें पुरो आसलें जाल्यार म्हजो पावार्थ हांवें स्ट्रॉंग दवरलो कंटिन्यू सकाळीं वचून मागणें करूं सुरू केलें मिसेच्या फलितानांत ब्रदर हांव 2 म्हयने गोवा रावली 2 म्हयन्यान सगळी केस तांच्या पार्टीन गेली 92% केस तांच्या पार्टीन गेली जाल्यार सगळ्यांनी म्हळें बाई एक पुटी तूं ये एक पुटी थंय वच एक पुटी हांगा वच एक पुटी ताणें इतलें केलां तांच्या विरुद्ध पळया थंय भायर कडेन त्या लँडार कोणें माट केला आनी कितें केलां लिंबे दिसतात म्हाका तांगडा दिसतात म्हाका आनी कितें पुडी दिसतात म्हाका हे सगळें म्हज्या दोळ्यान हांवें पळयलें जाल्यार हांवें म्हज्या सोम्याक सोन हांव फाटी सरोंक ना ती म्हणटा तिच्या जिविताचे विशय कितें म्हणल्यार ती इतलें म्हणा लागली की कोणीय कितेंय म्हणूं दी ह्या सोम्याचेर हांवें पूर्ण पातयेणी दवरली ह्या सोम्याचेर हांवें पूर्ण विश्वास दवरलो म्हाका कळीत आसलो म्हजो जेजू म्हजे खातीर फायट करता आसतना ह्या विशयांत हांवें कित्याक तकली पाड करीची 92% तांच्या हातान केस पलटी जावन गेली तेन्ना म्हज्या पार्टीन आसली मनशां म्हणा लागली आमी तुमकां सांगलें न्ही की तुका एक पटी खंय म्हण वचून पळय कांयच जायना तुजी आस्त तुवें घेतल्या पयशांची मोलाची आस्त ती तुका तुज्या हातान मेळटा कित्याक तांकां खावंक सोडटाय
जाल्यार 92% केस उलटा जावन तांच्या पाटीन वेता आसतना हांवें देवाक इतलेंच म्हणलें, सोम्या तुजेर हांव पातयेलां, हांव पाटी सरचो ना, हांव पाटी सरचो ना. म्हज्या मोगाचेर बायबलांत ते घडीत म्हणटा, पळया लोटाच्या जिवितांती लोट रावच्या सदोम आनी गोमार राष्ट्रांत उसो पेडच्या सुवातेर लोट आनी सगळ्या ताच्या कुटुंबाक देवाच्या दुतान भायर काडले. जाल्यार एक वॉर्निंग दिल्लें की तुमी कोणे पाटी पळोवंक नसो, पाटी पळोवंक नसो. म्हज्या मोगाचेर मातये प्रमाणे शुभवार्ता 22:21 एकडी वाचया. मॅथ्यू चॅप्टर 6:21. जंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजें काळीज. ही पैन म्हणटा की हांवें 60 लाख तो लँड हांवें घेवंक दिल्लो, म्हजे सगळे प्रूफ आसा. 1 crore 10 lakhs रुपीज आतां म्हजी लँड वेचच्या परिस्थितीर आसा. जाल्यार म्हजें काळीज म्हज्या सोम्यात हांवें दवरलें. परत म्हणटा म्हजें काळीज हांवें म्हज्या सोम्यात दवरलें. सांगल्या उतराचेर त्या लँडाचेर दवरूंक ना, म्हजें काळीज म्हज्या सोम्याचेर. एकडें वाचया आमी. कित्याक जंय तुजे दिरवे जंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजे काळीज, जंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजे काळीज, जंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजे काळीज आसतले, थंय तुजे काळीज आसतले. म्हज्या मोगाचेर कोण आमचे दिरवे? आमचे दिरवे तुजो आनी म्हजो जेजू. कोणाच्यानय प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जायना. ही म्हणटा की 2 महिने हर एक दीस सकाळी मिसा वेताली, वर सकाळी बसताली. सोम्या तुका कळीत आसा, तुका ती लँड आस्त तांकां दिवचे कशी आसा, तूं दी, नो प्रॉब्लम्स. हांव झुजाना, फायट तूं करता आसा, हांव झुजाना. मात्र तुजेर विस्वास दवरला, तुजेर विस्वास दवरला. परत म्हणटा की म्हज्या मोगाचेर मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 एकडी वाचया आमी. मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 आमकां उतार भोव अपूर्वेन अशें म्हणटा की देखून सदां तुमी पयले देवाचे राज, त्या खातीर सदां तुमी पयले देवाचे राज. परतून पाटी पळोवंक वचनाकात. कोणे तर कोर्ट केस केला की, कोणे अन्याय केला की, सांफ्रो साहित्य बेबदेपणां जिवीत जिवन परतून आमी इल्लेशे बरी जाता, परतून थंयच वता. 4 दीस बायबल घेवन वचूंक सुरू केलें, 5वे दिसा बायबल सगळें सोडलें. 10 दीस सकाळचे मिसा वचूंक सुरू केलें, 11वे दिसा मीस बंद. आमकां कांयच ना, देव दिना जावचें ना. आमी सोदूंक सुरू करता. खंय तावन आमकां इजिली बरेपण मेळटा, इजिली बरेपण मेळचें एकच ह्या कालवारच्या उमकळ्ळ्या जेजू क्रिस्त तावन शिवाय दुसऱ्या खंयच थावन न्हय. म्हज्या मोगाचेर त्या खातीर लोटाच्या बायलेन पाटी पळयले, ती मिठाची खांबो जावन थंयत स्टक्क जाली. म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितान कितल्याय पोटी आमी सेम स्टक्क जाला. स्टक्क जाल्ले कोणे माट केला म्हण न्हय, मंत्र केला म्हण न्हय, आनी कितें म्हण स्टक्क जालाय. ओन्ली तुज्या बावार्थान तूं सकयल पडते आसाय, ओन्ली तुजो बावार्थ, ओन्ली तुजो बावार्थ. ही पॉइंट म्हणटा 92% केस उलटा जाली. लास्ट फायनल डिसिजनाक आयले. त्या दिसा आमी सगळ्यांनी चिंतली, गेले जाले मुक्ताले एंड म्हूण चिंतले. लास्ट वेळार म्हज्या मोगाचेर ती म्हणा लागली की केस आमच्या हातींत आयली. मात्र कितें जालें म्हूण ती म्हणा लागली की ब्रदर त्या स्वता चेंज जालो, दुसरो त्या स्वतेर बसलो. पयले म्हजे फायल पळयले आनी फर्स्ट डिसिजनाकच म्हणा लागलो की ही लँड तिची, तिकाच मेळवते. आनी मात्र तिणें जायती मेथड म्हणा लागली की कशें कशें कितें कितें जालां आनी कशें तिच्या नांवार आयले आनी कोणाकी त्या स्वते एंट्री ना म्हणून एक स्ट्रिक्ट ऑर्डर पास केलें. म्हज्या मोगाचेर तूं आनी हांव चिंता सगळे मुक्त जाले, 92% दिशेन गेले. जाल्यार 92 म्हज्या मोगाचेर 7% 7% तुज्या हातांत आसा, ते देव सक्सेस करता. 7% 7% जावं फ्रो हे अंत होप ना जावं फ्रो 4th स्टेज कॅन्सर जावं फ्रो एंड डेड जाला. 7% 70% हाडूंक देवा कळीत ना की म्हज्या मोगाचेर. त्या खातीर 38 वर्सां ताळ्या घेवन आसलो व्यक्ती जावं फ्रो आज बरो जाता, फाल्यां बरो जाता म्हूण वेट करते रावलो जावं फ्रो. म्हज्या मोगाचेर बरो वचो आनी पावार्थ दिसान दीस वाडयचे शिवाय
दिसान दीस सकयल हाडचो न्ही जांफ्रो कंप्लीटली धरणीर पडला जांफ्रो आमी परतून थंय हांव स्टील बावरता रावया जांफ्रो आसने फलाने पुरवा म्हजो देव म्हाका वयर उबारतलो वयर तुमी जांफ्रो चिंता जांफ्रो 50 आनी 2 वर्सां जाली आनीकय उदरगते पावचे आनीकय हांवें वयर येवचे तो म्हजो आनी तुजो बावार्थ म्हजी आनी तुजी चिंतना देवाक 50 आनी 2 वर्सांनी तुका त्या स्टेजीर पावोवंक देवाक कळीत आसा त्या खातीर आमी शांत रावया उसांबळ जावचे नाका एक घडी लॉटाच्या ह्या व्हिडिओ पळोवन आनी आज अनेक स्टेपावार्थ आमी ग्रोथ करून येवंक जाय You are safe now. You must get away. The city is being punished. Keep moving, come on. Keep moving. Keep moving. Come on. Do not look back at the city of sin. Okay. Believe in God. Do not look back. Lord. Lot's wife is turned into a pillar of salt for disobeying God. Lot and his daughters flee to the mountains, never to see Abraham again. अपूर्वच्या व्हिडिओचेर तुम्ही ध्यान दिला आनी तूं कितें आमकां पळोवंक मेळटा एक पळोवंक मेळटा की लोटाची बायल पाटी पळयली मिठाचो खांबो जाय आमी पाटी संवसारा पळोवचे नाका तो पळय बरे करून पियाते आसा गम्मत करते आसा एन्जॉय करते आसा हांव मागणें म्हूण सदां आमी वचून हे समस्या म्हज्या जिवितान सुखातच नागी नाका चिंचे म्हज्या मोगाचे न्हू समस्या जावन परिहार हाडचो जेजू तुझ्या सांगात आसा समस्या थावन हर एक दिसा अनेक वाट दाखोवचो थंय तो उतरोसो जेजू परतून म्हणटा जेन्ना इस्रायल परच्या इजिप्तांत भायर येता आसतना फाटल्यान फरावेची सैन्य मुखार दर्यो जाल्यार देवान तांकां सोडलें गी ना म्हज्या मोगाचे न्हू थंय देवान दर्यांतल्यान वाट करून सगळ्या फरावेच्या सैन्याक त्या उदकान बुडोवन घालत जाल्यार तो देव ह्या ब्रेस्ताची सा तुका आनी म्हाका सोडिना म्हज्या मोगाचे न्हू आयज आमचो भावार्थ 60% आसता वयर जाल्यार आज 70% दवरा कित्याक व्हिडिओ घालता म्हळ्यार हर एक दीस तुज्या भावार्थां द्वारी तूं बरेपण जावन घेवचें हर एक दिसा तुजो भावार्थ ग्रोथ जायचे हर एक दिसा तुजो भावार्थ वाडाचे देवान ते गेला ते तुज्या आनी म्हज्या जिवितान करतलोस परतून म्हणटा देवान ते केला तुज्या आनी म्हज्या जिवितान तो देव करतलोस एकडी ह्या जेजूचे नदार लावया आयचो दीस ह्या कालवारीच्या क्रुसाचे नदार लावया पळया तुज्या आनी म्हज्या खातीर उमकळ्ळो हो जेजू ताणें ताचेर घेतला तुजी पिडा ताणें ताचेर घेतला तुजी अस्कतकाय ताणें ताचेर घेतला तुझ्या भुरग्याचे सांकल्यो ताणें ताचेर घेतला आज तर म्हज्या मोगाच्या त्या भुरग्याक सुटका लाभता विस्वास दवर तुजी सलवणी ताणें ताचेर घेतला तुजी इराराय ताणें ताचेर घेतला तुजी सगळ्यो बनपास ताणें ताचेर घेतला जांफर तुजी आळसाय ताणें ताचेर घेतला मात्र न्ही आज रिना तुजी सगळे उणेपण आज शिजून ताणें ताचेर घेतला जांफर जोसेफ तुजी सगळी अस्कतकाय ताणें ताचेर घेतला क्लॉड तुझे सगळे अस्कतकाय ह्या जेजू ताणें ताचेर घेतला आज तुका ह्या कालवारीच्या जेजू क्रिस्ताद्वारी तुका सुटका आनी सडवण प्राप्त जातलीच हो विस्वास दवर आनी सगळे म्हज्या फाटल्या म्हणे सोम्या
जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझे राव फात येता तुझे राव फात तुझे राव फात येता तुझे राव फात मुझ्या मोगाळ जेजू मुझ्या मोगाळ जेजू मुझ्या दयाळ जेजू मुझ्या दयाळ मुझ्या विश्वासी राया मुझ्या विश्वासी मुझ्या सोडवंदरा मुझ्या सोडवंदरा मुझ्या जीविताच्या जरी मुझ्या जीविताचे तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर तुझ्या रक्तान म्हाका तुझे हांव विश्वास दवरता तुझे हांव विश्वास जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा तुझेर हांव फात येता जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा तुझेर हांव फात येता जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा तुझेर हांव फात येता तुझेर हांव फात येता जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा म्हाका सुटका लाभय म्हाका सडवण लाभय म्हाका सुटका लाभय म्हज्या भुरग्यांक सुटका लाभय म्हज्या कुटुंबाक सुटका लाभय जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा म्हाका बादशा विला भय म्हाका बादशा विला भय म्हाका बादशा विला भय जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा तुझेर हांव फात येता तुझेर हांव फात येता तुझेर हांव फात येता जेजू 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 तुझेर हांव फात जेजू तुझेर हांव फात येता जेजू तुझेर हांव फात जेजू तुझेर हांव फात येता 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 आमच्या दोळ्यांत अभ्यान त्याच जेजूची सकत या सकाळच्या वेळात तुम्ही अनुभव करा तुमची मोत क्लेन्स जावन त्या वेळा तुमच्या ते दस्प तुमची उर्बास नासतना सकयल पडला जांफ्रो म्हणजे आळसायन पडला जांफ्रो आज मागणे करू तुका नाका म्हण बघता जांफ्रो जेजू क्रिस्तच्या नावान हांव कमेंड करता वेळा आळसायचे अस्कतकायचे असमाधानाचे इराराची पदवी या कालवारच्या कुर्सीच्या मळा पडों दी तुवें हाताखालचे काम तू जांफ्रो तुझे ब्लड चेकअप आयच्या दिसा जांफ्रो तुझे डायलिसिस जांफ्रो किमोथेरपी तुझी जांफ्रो खंयचे टेस्ट आज तुका आसा जांफ्रो तुझ्या कुडीन बोळना जांफ्रो आज तो कांयच उरपाना जेजूच्या नावान जाय या प्रवाद पुस्तकां 60 आयसायाचे 60 वर्स 1 वट फर्सळीक जा फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 तो देवाचे मंदिर पिढेचे मंदिर नाही आळसाचे मंदिर नाही असमाधानाचे मंदिर नाही हिराराचे अस्कतकेचे मंदिर नाही जेजू ख्रिस्ताच्या नावान तुम्ही हाताखालचे सर खमा खंयच्या सक्तीन आडे नशे तो देवच तुझ्या मुखलान वेतारो आणि तुका समाधान सवकसाय बरेपण लाभयतलो जायते वेळ डिस्टर्ब जावन आसाय खंयच्या कामा हात घालचे थंय वेचे की थंय इंटरव्यू वेची आज तुका 3 इंटरव्यू आसा जांफ्रो तू कन्फ्यूज जावन आसाय जेजू नासरताच्या नावान ह्या सकाळच्या मागता असताना तो पवित्र आत्मा राईट गायडनेस दिवं दी आज मागा कोण इंटरव्यू कन्फ्यूज जाला जॉन 16:13 कंटिन्यू मागते रावा पवित्र आत्मा तुका आधार दितलो आज भुरग्यानो तुमची एग्जाम आसा जांफ्रो तरणाट्यानो तुमची एग्जाम आसा जांफ्रो जेजूच्या रक्तान तुमची मौत नितळ जावन द्यायचे दिसा तुम्ही कितें वाचना की भिरांत गावच्योनी तुमकां सण आसून येवळा जेजूची अमोलीक रगत तुमचे वळन दी सगळे भिरांतीचे आत्मे तुमकां सण आसूं दी देवाचो पवित्र आत्मा तुमकां गाईड करून दी लीड करून दी देवाचो पवित्र आत्मा जे कितें तुमी वाचला ते आपूर बायन या एग्जामीच्या वेळा उडास हाडू दी भिरांतीची सकत तुमच्या भोंवतणी येनाशे जेजूच्या अमोलीक रगताची सकत जेजूची अमोलीक रगत तुमच्या जण एकल्याचेर मागून घेतला जेजूच्या भाग्यवंत रगतां जण एकल्या भुरग्यांक आज नितळ कर आमेन म्हज्या मगाच्यानो आज प्रत्येक तरान कीर्तन 23 साम 23 घरा बरे कर वाचा आज वाचूंक जाय तुम्ही होमवर्क जावन आसा तुमचे तर विशेष रितीन मागला भुरग्यांनो तरणाट्यानो तुमचे तर विशेष रितीन मागला दिसान दीस आमचो भावार्थ आनी चड वाडोवंक जाय तशेंच म्हज्या मगाच्यानो एनोस केल्या प्रमाणे आज ब्रेस्तराचो दीस जावन आसा आज ही ऑफलायन कोणा येवचे जाल्यार येवं येता सुटकेसो तिसरो दीस जावन आसा 2:45
4 o'clock पर्यंत. तशेंच 4 to 7 4 to 6 कावन्सिलींग आसा. तुमी नांवां दिल्ली वय जाल्यार तुमकां तें कावन्सिलींग मेळटा. तशेंच म्हणजे म्हाका न्हू सांजे 6:30 to 7 मीस 7 to 9 वरांपर्यंत विशेष पेकोडीचे मागणे हावनी आसा की आसवतन आसतले. तशेंच आमी अनाउन्स केल्ले जावन आसा रेसिडेन्सी रिट्रीट म्हणजे म्हाका न्हू 20 आनी मार्च 1 आनी 2 तारखेर 29 फेब्रुवारी मार्च 1 आनी 2 तारखेर वेगीच थोडीच नांवां आसा. वेगळी तुमी तुमची नांवां दाखल करा. सुटके खातीर माग्या. तुमी हाताखाली काम पावता पावना जावफ्रो, तुमी कश्टान आसा जावफ्रो, तुमी अडकळे आसा हे 3 दीस सोम्या सांगात रावन पवित्र सक्रामेंताच्या भोंवतणी रावन बरो आपुरमेचो कुमसाव जाल्ल्या वेळा हे सगळ्या सांगल्यात सुटका लाभून तो जेजू तुमकां वाट दाखयतलो. प्रत्येक रेसिडेन्सी फेब्रुवारी 28 मार्च 1 आनी 2 तारखेर ध्यान आश्रम कार्मालायत रिट्रीट सेंटर राजवोडी नर्ला सुपर वेस्ट ह्या नंबराचेर क्विकली व्हॉट्सअप करा. 9226948264 परतून म्हणटा 9226948264. फाल्यां तो अनाउन्समेंट करचें थोडे दीस थोडेच नांवां हांगा आसल्या कारणातीर तुमकां आज आमी अनाउन्समेंटींग केल्ल्या. त्या खातीर वेगीच तुमची नांवां दाखल करा. आयचो दीस तुमचो संतोष आसूं, शांती समाधान आसूं, आशिर्वाद आसूं. तुमी हाता गेले सर कामाचेर सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां आशिर्वादीत करूं दी. आमेन. 4 टेस्टिमनी आयकुया वेळा. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. ती म्हणटा आमचें एक घर खाली आसलें आनी त्या घराक एक बरें बाडेसो मनीस येवचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसार मागतले. हांव देवाचे कृपेन आतां आमकां एक बऱ्या बाडेसो मनीस फावो जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 32 वर्स 7. तूं म्हजो आसरो आकांताच्या वेळार म्हाका राखताय, सडवणेच्या उल्हासभरीत गितांनी म्हाका वेडो घालताय. एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. तो म्हणटा इयर 2022 म्हज्या बायलेक ब्रेन स्ट्रोक जाल्लेले आनी त्या वेळार आमी भियेले. आमकां कितें करचें म्हूण कळ्ळें ना. आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचे देवाची उतरां काण घेवन सदांच उसारण भावार्थान मागतले. हांव म्हज्या बायलेचें ऑपरेशन जालें आनी ऑपरेशन सक्सेसफूल जावन आज म्हजी बायल बऱ्या भलायकेंत आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 107 वर्स 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो संकलो ताणें तुटयल्यो. जसिंता म्हणली एक भयण ब्रह्मावर्तावन देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा हांव सडनली पिडेन पडली आनी हांव डॉक्टरा लागीं गेली. दुसऱ्या नमुन्याचें हांवें वखद केलें तरी म्हाका भलायकी मेळ्ळी ना. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांचे लागची देवाची उतरां काण घेवन सदांच भावार्थांत उसारण हांव मागतलें. सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत हांवें भाग घेतलें आनी थंयसर कळनासतना म्हाका भलायकी बरी मेळचे खातीर हांवें मागणें करूंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजी भलायकी बरी आसा, कांयच कॉम्प्लिकेशन ना देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 100 वर्स 3. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यांत, ताच्या आदीन आमी आसा, आमी ताची परजा, ताच्या चेरवाचो शेळयो. एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. तो म्हणटा म्हाका सबार तेंपात हांव काम नासलें आनी कामा खातीर हांव दुसऱ्या जाग्यांनी प्रयत्न केल्लेले आनी कितले प्रयत्न केलेरय म्हाका एकच एक काम मेळ्ळें ना. तवळ हांव देदेस्पर जालो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना हांव उसारण मागणें करतलो. दनपारच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनेच्या वेळार हांवें दिंबी घालून मागलें आनी देवान म्हाका बरें काम फावो करचे खातीर हांवें विनंती केली. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हाका देवान बऱ्यांतलें बरें काम फावो केलां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 9 वर्स 1. काळोखान चलतल्या लोकांक एक उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाचे सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फंकलो.